गब्बर सिंगाचो बर्थडे पळयलो. गब्बर सिंगाचो बर्थडे कितें पळयलो आनी गब्बर सिंग आनी साखळेचो बंटी कितें म्हणटा खबर आसा? भिवपाची गरज ना, तुका परतूय लोक ते हे करून दितले आनी तूं परत जिखतलो नाजाल्यार हे करतलो. ते म्हाका हें दिसता. ते लोक हाडले ते बिर्लाचे, न्यू वाड्याचे, चिमलाचे का आनी खंयचे मागातले हेजो विचार करिनासतना बेश्ट्योच फुगोट्यो मारता. लोक न्हू फक्त खावपाक येता. मनानसून तुका एकट्यान कोणें आशिर्वाद दिवंक नासतलो. कितें आसता न्ही, बर्थडे बरें जावं बाबा तुजें, फुडार तुजो बरो जावं अशें म्हणपाचें आसता. तुका आनी त्या गब्बर सिंगाक लोक 10,000 लोक येयले म्हणून कितें जे लोक जेवपाक येयल्ले थंय, लोक फक्त येयल्ले थंय जेवपाक लागून, आनी तूं कितें करता, तुजे स्टेपनी कोण कोण आसा हे पळोवपाक सुद्दां लोक येयल्ले. म्हाका दोगा तिगा तरी सांगले कितें म्हणून, आगं आमकां जाय ह्या बर्थडेची खावपाक. आमी पळयता स्टेपनी खंयच्या नंबराची स्टेपनी बरी आहा, 5व्या नंबराची काय 6व्या नंबराची स्टेपनी बरी आहा हे पळोवपाकूच आमी गेल्ले. म्हणून आमी तेच्या बर्थडेक वचोंक ना आनी आमी फक्त विश केले म्हणून चलत रावले. आमकां जाय गो हेजे बर्थडे का म्हणून. गब्बर सिंग दर वर्सांनी आपल्याकडे जे खातें आसा पळय त्या खात्याचे ऑफिसर आहा पळय न्हू, लास्ट टायमार खंय तेंचे कडसून 75,000 खंय घेतलेले. तुजो बर्थडे करूं त्या ऑफिसरां कडसून 75,000 घेतले. आता परत ओनू खंय 1 लाख रुपया घेतल्या. भिके गेला रे मेल्या, भिके गेल्या. आणि ते श्राप त्यांच्या भुरग्या बाळांचे श्राप तू लोकांक जेवण वाडून लोकांकूय ते श्राप दिवंक सोदता आनी लोकांनी ते श्राप घेवचे अशें तुका दिसता. तू करतलो कर्म आनी लोकांक तेजे श्राप लागचे, म्हणजे लोकांनी खाल्ले की लोकांकूय ते लागले अशें बी तू मनान चिंतता का कितें? पण तशें जायना. जो कर्म करता न्हू ते कर्माचे फळ तेकाच भोगचे पडटा. उगडास दवर. तुजी कर्मा मरे हळूहळू भरून येयल्या, तुजी कर्मा हळूहळू भरून येयल्या. पळय एक दीस कसो लागता तुजो. तो दामबाब आसा पळय तो असो तुज्या फाटीक लागतलो. तुका मरे कळचें ना सुद्दां, कळचें नासतना तुज्यो ह्यो स्टेपनी आसा न्हू ही मरे अशी उडोन वयतली. कित्याक ती फक्त आहा हेका लागून, ती फक्त आसा हेका लागून. आनी तूं झेप मारून बर्थडे करता. लज काडली तुका तुज्या नांवान. सुदिनान पयले दिसात बॉम्ब घालून दवरले आनी भीक मागून बर्थडे करता. हे करता खरें दर वर्सा तूं तेच करता, भीक मागूनच करता तूं बर्थडे. भिका शिवाय तुजे कडेन जायना. अरे बर्थडेच करूंक जाय जाल्यार खंयच्या तरी देवळान वचोन बरी देवाक मागणे करचे आसले आनी बरें सगळ्यांक बरें आरोग्य मागचे आसले. हे नाका जाल्यार लोकांनी भिकेक कोणे तरी तुका दान दिला, ते दानाचे तूं लोकांक खावयता. तुका दिसता ते लोकांक तुका लागतली भीक ती तूं लोकांकूय लायतलो म्हणून. कितें सामके बर्थडे करपाचे भूत सवार जाता, कितें बॅनरां लायता, कितें झेप मारता, कितें नाटक करता. अरे रे रे वा वा वा. पण असले सगळे करप मरे आनी मागीर कितें म्हणप, तो मी नव्हे. तुका देवाक नांवूच पडला कसले म्हणून, गब्बर सिंग. बसंती फाटल्यान फुडल्यान नाचतात. बसंती पळय आसा गब्बर सिंगाच्यो त्यो फाटल्यान फुडल्यान नाचतात आनी मात्र काय बरें दिसोंक ना थंयसर. थंयसर लोकांक खंय आनी काय बरें दिसोंक ना. फक्त तुजी बसंती नाचता पळय त्यो मातश्यो दिसल्यो. आनी झेत पळय तुवें सगळें केला लोकांचे भिकेचे अशें मरे कश्टाचे काडचे पडटा. अशें बर्थडे जर खरो करतलो आनी तूं दर वर्सा बर्थडे करून तूं कितें दाखयता लोकांक की आपूण आनी इतलो व्हडलो बर्थडे करता म्हणून. तूं मरे हळूहळू अशें अशें वयर चडटा. त्या ढवळीकरांचो भट तेणें कितें सांगलें पळयना, तुका लागून कितें उलयलो पळयना, हे तुका लागून पळय उलयला हे मरे तुका कितें आसा, शाण्यांक खंय उतराचो मान. आनी ती म्हण आसा रे ती, उतराच्या मानानूच खंय लोकांनी न्हू सुदरोंक जाय. पण तूं कसो सुदरना आनी तुज्या वांगडा तो साखळेचो बंटी बी तोय बी झेत मारता आनी बर्थडे करतात आनी कड्डे करतात. अरे बर्थडे म्हणजे तूं आनी 1 वर्सान जाणटो जालो तूं ल्हान जावंक ना. ल्हान भुरग्यांचो बर्थडे करता. तुका लज्जा म्हणटा ती काय ना. डिपार्टमेंटच्या लोकांचे भीक मागून पयशे घेता तांकां सगळ्यांक जबरदस्ती करता. तुज्यो स्टेपनी आहा ते तांकां फोन करता आनी सांगता इतले पयशे हाडून दी, सायबान तुका पयशे हाड दिला, हे दिला ते दिला. सगळो तमाशा. तुजो बर्थडे म्हटल्यार अख्खे गोंय लोक खबरो करता मरे. तुजो बर्थडे म्हटल्यार अख्खे लोक तुका अशी बोटां मोडटा आनी तुज्यो खबरो करता. थू थू करता तुजे. आनी आमकांय बी सांगतात लोक कितें मॅडम बर्थडेक दिसोंक ना तूं अशें म्हणून. कसल्या बर्थडेचे खावपाक आमी केन्ना वयता? हेज्या पयलीं केन्ना बर्थडेक खाल्ल्या तुज्या आमी?
आणि खातली. आमकां जाल्यार अशे बड्डेक हांव जाल्यार तुज्यात न्हू कोणाच्याच बड्डेक वचना, कोणाच्याच बड्डेक वचना. कित्याक मनानसून आशिर्वाद दिवपाचो आसता. देव तेजे बरें करूं, फुडाराकूय तेणें जाय त्या लोकांक बरें करून दिवं अशें म्हणून देवा कडेन प्रार्थना करपाची आसता. देवाच्या पांयां कडेन एक फूल घालचें आसता. हो बड्डे करिना, हो लगीण करता आपले. आनीक कोण स्टेपनी येता काय म्हणून पळयता. आवयांक फुलयता, चेडवांक जॉब दिता म्हणून तांकां मागीर फार्म हावसान व्हरता. आनी अश्यो कोणाच्यो बायलो आसता तांकां बी फुलयता, तांकांय जॉब दिता म्हणटा आनी मागीर फार्म हावसान व्हरता. तुका नांवूच पडला मेल्या. फार्म हावस म्हणून तुका नांव पडला. गब्बर सिंग म्हणटात तुका, फार्म हावस म्हणटात तुका, शेड्डो म्हणटात तुका, दोडयारो म्हणटात तुका. कितें कितें म्हणून लोकां कडसून नांवां घेतलो रे. आनी तरी तूं कितें म्हणटा, आवय हांव आनी कृष्ण गो बाये म्हणून. लज लज म्हणटा पळय न्हू, ती मातशी तरी मरे दोळ्यांक दवरची आसता. लज म्हणटा ती दोळ्यांक दवरता. असो दिसूंक जाय समोरसून मनीस येता जाल्यार वा कितें मनीस जाणा, अभिमानान उलोवपा सारकें. ते विजय थालापतीक पळया. लज धरा मेल्यानो, तुमी लज धरा. तुमी पळय नाटकां करता, ते तुमची नाटकां तुमकांच फावता.